स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 30 तारीख शुक्रार 2020 आणि दिसपोट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही आस्कानियाची बालतिल्ड काजारी स्त्री यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांचे अध्याय 11 ओळ 1 ते 17 पर्यंत. वर्षाच्या वसंत काळार राय झुजाक वेतात त्या समयार दाविदान जवाबाक आपल्या सेवका आणि इस्रायेलाच्या सगळ्या सैन्यासवे धाडलो. तांणी आम्मोनितांची देसपट केली आणि राबा शहराक वेढो घालो. पूण दावीद जेरुसलेमांतच रावलो. एक दीस सांजेच्या वेळार दावीद आपल्या काटये वयलो उठून रावळेराच्या माळयेर भोंवतलो. माळयेर तावन ताका एक स्त्री नाताना दिश्टी पडली. ती भोव सुंदर असली. दाविदान त्या स्त्रिये विशीं खबर काडूंक लायली. ताका अशी खबर मेळ्ळी, ती बातशेबा एलियामाची धूव आनी हितीत उरियाची बायल. दाविदान तिका आपोवन हाडूंक दुतांक धाडले. ती आयली आनी ताणें तिचे कडेन संभोग केलो. ती आपल्या मासीक स्राव उपरांत शुद्ध जाल्ली इतलीच. ती आपल्या घरा परतली. पूण ती गर्भेच जाली आनी तिणें दाविदाक खबर धाडली, हांव गर्भेच जाल्या. देखून दाविदान जवाबाक हो संदेश धाडलो, हितीत उरियाक म्हजेशी धाड. जवाबान उरियाक दाविदाशी धाडलो. उरिया ताचेशी पावतच दाविदान जवाब आनी सैनीक कशे आसात आनी झूज कशें चलता म्हूण विचारलें. उपरांत दाविदान उरियाक म्हळें, तुज्या घरा वच आनी तुजे पांय धू. उरिया रावळेरांतलो भायर सरलो आनी रायान ताचे फाटल्यान आपल्या मेजा वयलो उपहार धाडलो. पूण उरिया आपल्या धन्याच्या हेर सेवका सवें रावळेराच्या दरवट्या कडेन न्हिदलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. उरिया आपल्या घरा वसोंक ना म्हूण ताणें दाविदाक कळयलें. दाविदान ताका आपणास सवें जेवंक आनी पिवंक आपयलो आनी ताका बेबदो केलो. पूण सांजेर उरिया आपल्या धन्याच्या सेवका सवें आपल्या काटयेर न्हिदोंक गेलो आनी तो आपल्या घरा गेलो ना. दुसऱ्या दिसा सकाळीं दाविदान जवाबाक पत्र बरयलें आनी तें उरिया कडेन दिवन धाडलें. त्या पत्रार ताणें अशें बरयल्लें, उरियाक कठीण झूज जाता ते मुखार रावया आनी उपरांत तुमी फाटीं सरा. अशें तो गायोन थंयच मरो. जवाब शहराक वेढो घालून आसलो आनी जंय बलिश्ट झुजारी आसतले म्हूण तो जाणासलो. थंय ताणें उरियाक घालो. शहरांतले मनीस भायर सरले आनी जवाबा कडेन झुजोंक लागले. लोकां मदले दाविदाचे थोडे सैनीक मेले. हितीत उरिया मेलो. देवाचे उतार हे. देवाचे ओड उपकार. श्लोक. आमी पातकी समया तुजी काकूळट मागतांव. काकूळदारा देवा म्हजी काकूळट कर. भोवकन वाळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. धू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कांतांतलो. नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. आमी पातकी समया तुजी काकूळट मागतांव. म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतां. म्हजे पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेर हांव सुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां. श्लोक. आमी पातकी समया तुजी काकूळट मागतांव. देखून म्हजे तुजे फर्मान नितीचे, तुजे तीर्प निश्कळंक. जल्मतावन हांव एक पापी, आवयच्या कुशींतावनच हांव पातकी. श्लोक. आमी पातकी समया तुजी काकूळट मागतांव. संतोष उल्हासाचो नाद म्हज्या कानार पडूं. तुवें फूट केल्लें म्हजी हाडां आनंदू. म्हज्या गुन्यांव वतावन तुजी दिश्ट परती आनी सर म्हजी पातकां नास कर. श्लोक. आमी पातकी समया तुजी काकूळट मागतांव. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्ग संवसाराच्या धन्या, त्या सर्गींच्या राजाचे गट लानांक तुवें उगडल्याय. हालेलुया. सामार्थ परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 ओळ 20 आनी 16. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचे रास ह्या परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतान बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदून आसूं वा जागो आसूं ते किर्लाता आनी वाडटा आनी हें कशें म्हूण तो सुणेना. भूंय आपलेच ताकीच फळ दिशें करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांन भरलेली धानी. पूण फळ पिकताच ते लुवणेक तयार जाला, देखून तो कोयती घालता. तो म्हणूं लागलो, देवाचे रास आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची ओपार दिवन आमी ते चित्रावयेत. ते सांसवाच्या बिया बरी म्हणयेत. मातयेंत ओंपुल्ल्या वेळार ते भुंयत रोयलेल्या सर बियां कणा प्रास ल्हान
पूण ओमताच ते किर्लोन वाडटा आनी सर्व जडां प्रास ते ओट जाता आनी ओट फांटे सोडटा. अंतरळाची सुकणी येवन ताच्या सावळे गुंठेर बांदतात असल्या साबार वपारींनी लोकांचे समजून येते की उलोवन जेजू तांकां शिकयतालो. वपारी विणे तो तांचे लागीं उलयनातलो, तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सकट तो सोडोवन सांगतालो. देवाचे उतार हे वकानी तुका क्रिस्ता.